जीवावाक्या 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 जीवावाक्या. आमची चिंताप जावंक पुरो, आमची कामां जावंक पुरो, कितेंय तें जावंक पुरो. इवन एक घरांत एक देव आपोवणे म्हण येता आसतना बऱ्यांतल्या बऱ्या भुरग्याक देव आपोवण्याक दिचे. उडास दवरा. Give God what is right, not what is left. It's a metaphoric way. Give God what is right, not what is left. Left means left over. उरलें दिलें ना, देवाक गरज ना ताची. देखून आबेलाची काणीक मांडवाली आनी एकल्याची मानवंक ना. आनी आतां सर्वीस पोर कितें म्हणटा? पूण कायन आनी ताची बेटोवणी ताका मांडवाली ना. देखून आतां कायनाक राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. ताका राग आयलो, तोंड बावलें. आनी आतां सर्वेस पोरान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजेशी आसा ताची वडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. मोगाचेनो, बी केअरफुल. समटायम्स वी आर एंग्री, वी आर सॅड. थोडे पटी जावंक पुरो आनी एकल्याक देवान बरें केलां, हांव इतलें मागणें करतां, म्हाका कित्याक देव बरें करिना? रागार जावचें, तांचे विशयान थोडे पटी वायट उलोवचें, तांची कांय मर्याद काडूंक पळोवची ना. पाताक तुज्या दारार आसा, तुवें सत्राय करूंक जाय, तुवें जैत व्हरूंक जाय. दीस इज द लेसन. आनी ताचे उपरांत आतां काल जालें. काल आमी पळयल्लें, देंवसारान सोरपाच्या रुपार येवन फोट मारली न्ही. काले म्हळें, तुमी मरची नात, तुमचे दोळे उक्ते जातले, तुमी देवा बरी जातले. आतां फोट मारली. आनी आतां कांय तिस्स फोट मारते आसा. देंवसारान ताचेरी कब्जा कर जाला. ताणें जर तर सांगलें जाल्यार हांव तुका आज मारता रे, धांवन तो कोण ना तें सांगो ना. या रे आमी गाद्याक या, तोटाक या, इतलाक या. आनी ताणें चिंतलें आसलें काय बॅट बॉल म्हणून खेळोंक आपयता कोण ना, क्रिकेट म्हणून खेळोंक. सत्यान गेलो बावडो. कितें जालें मोगाचेनो? आपल्या भावाक आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या, फोट मारली. यू सी. देखून देंवसाराक फोटीचो बापोय म्हूण नांव दिलां, फादर ऑफ ऑल लायज. देखून एक आमी आस मना पोतीन दवरी जाय. खंयच्याच कारणा खातीर थोडे पडेशे म्हणचे आसा, हांवें गरजेक फोटी मारल्यो. एक झूठ को छुपाने के लिए अगर लाख भी झूठ बोला तो झूठ झूठी होगा, झूठ कभी सच नहीं होगा. बदले में झूठों की सिलसिला और लंबी होते जाएगी. वही जाल्यार वही, नहीं जाल्यार नहीं. फोटी मारल्यार मागीर गोमत्या शिरकाता. आनी सत उलयल्यान फायदो कालें? व्हेरी इंटरेस्टिंग. इफ यू आर सेईंग ट्रूथ, you need not remember. राती मोद येणार तिर तापून न्ही, बाये काल तूं खंय गेल्ली, सत सांगल्यार सतच सांगताय. फोटी मारल्यार शिरकातात कित्याक? फोटी मारल्यार अनलेस यू आर ए जिनियस यू कॅनॉट सर्वायव. म्हळ्यार आज ताका तुका एसएससीन कितले मार्क्स मेळ्ळे? एकल्याक 90 म्हळ्यात, आनी एकल्याक 89 म्हणा, आनी एकल्याक 70 म्हणा, आनी एकल्याक 60 म्हणा. कोणाक काले म्हणा, कोणाक गोत? 100 जाणां 100 सांगलां. एकत्त सांगल्यार सगळ्यांक एकत्त, कित्याक म्हाका सर्टिफिकेट बरयलां. यू नीड नॉट रिमेंबर. देखून फोटी मारतना कोर्टांत ती थोडे पटी ताणें सांगलें म्हणून सांगून दिल्लें, तें वचून फोटी मारल्यो, तें परतून सारतना दुसऱ्यान सांगतात, सिरकोन पडटात, केस बुस्क. मोगाच्यानो, सतच उलयचें. खंयच्याच कारणाक फोटी मारची गरज ना. आनी आतां कांय ना फोट मारली, या रे आमी शेताक या.
आणि ते उक्त्या जाग्यार आसतना कायनान आपल्या भावाक धरलो आनी जिवेशी मारलो. ते सोबत पळया मोगाच्यान उपरांत तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? आतां परतून एक फोट मारली. ताणें जाप दिली, हांव नेना. निजावणी तो नेना गे, ताणें आपणलो. आनी आतां फोटी वयर फटी मारी जाय, फोटी वयर फटी मारी जाय, कालें फायदो? आनी फटी मारच्या मनशाक मर्याद ना, हें एक उडास दवर. एक फोट मारने आपणी शिरकाल्यार पुरो, मागीर मर्याद ना. आनी परतून मागीर तुमी कितले सांगल्यार पातयेनी येना, पातयेनी येना. मागीर हांव नेना. आनी परतून सवाल पळय, हंकार पळय आपणी परतुनी, हांव कितें म्हज्या भावाचो राखणो? देवाक सवाल करते आसावो. मोगाच्यानो हे आतां मुखार सवाल येताना काय ना, तुजो भाव खंय आसा? सर्वेस्परान म्हळें, तुवें कितें केलें? आतां ओल्ड नो थंयसर कितें म्हणटा? तुजो भाव खंय आसा? हें सवाल गंभीरायेचें सवाल. हाका जाप दिवंक इल्लेशे कसतात. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळां आमच्या बापाच्या मागण्यांत म्हणटा, म्हज्या बाबा म्हणना आमी, तुजो बाप घरा. आमच्या बापा सगळांचो बापोय एक. आमी सगळां त्या एका देवाचीं भुरगीं. आनी क्रिस्तांतय आमी क्रिस्ताच्या कुडी रक्तांत वांटेली जाल्लीं सगळां आमी भाव भयणी. जबाबदारी आसा मोगाच्यान. यू कॅन नेवर से एम आय माय ब्रदर्स कीपर. ताणें सांगलें देखून ताका शिराप पडलो. आनी आज आमी म्हणना व्हडल्यान, पूण वी बिहेव दॅट वे. म्हाका कांय पडोन वचोंक ना, म्हाका कांय पडोन वचोंक ना. आमकां हर एकल्याकी जबाबदारी आसा. जावं पुरो आमकां थोडे पडे आमी केलां करून पुरो जाला, दॅट इज अ डिफरंट थिंग. पूण हर एकल्याकी एक जबाबदारी आसा. देखून सांत पावलोच्या पत्रांत तो म्हणटा, रक्त संबंद्यांक सोडिनाकात. आनी विशेश जावन रक्त संबंद्यांक आमी मांकोड करून वचो, डोंगी करून वचो. स्वंत काशा भावा भयणीक केन्नाच डोंगी करचे न्हय. जाग्याचे विशय, पयशांचे विशय आनी भांगराचे विशय येताना संबंध खंय येतात म्हूण कळना न्ही गे. कोणें म्हळें खंय, उदका प्रासी रागात दाट म्हूण आयकल्लें, पूण ही परिस्थिती पळयतना ती एक फोट म्हणून कळ्ळें म्हणालो. उदका प्रासी रगात दाट म्हूण आयकल्लें, पूण परिस्थिती बरे पटी भावा भयण्यांनी लढाई करून पडची पळयता आसतना तें एक फोट म्हणून कळ्ळें म्हणालो. मोगाच्यानो रक्त संबंद्यांक आमी मांकोड करूंक नजो. उदास दवरया. तांचें नागोवण, तांचें वण कान घेवंक नजो. हे आमी उपरांत अब्रामाच्या जिणेचेर दिश्ट घालतना पळोवया. आनी कोणाचेंच आमकां नाका. लेट्स नाय फॉरगेट. थंयसर 13व्या अध्यायांत उत्पत्ती ग्रंथच अब्रामाच्या आनी लोताच्या कामाच्या मनशां मदें इल्लेशें तक्रार आयिल्लें. मनजात चड जाल्ली, सोरो उणो आसलो आनी त्या वेळार अब्राम बापल्यो पुतण्याक सांगता आसा, तुका खंयचें जाय काण घे रे, उरिल्लें म्हाका आसों दी. तें पुतण्यान म्हणाचें आसलें, बाप्पो तुका जाय जाल्यार तूं दवर, उरिल्लें म्हाका आसों दी. पूण ताणें बरें आसलें, फर्टायल लँड, उदक आनी आसलो जागो ताणें काण गेल्लो. काल जालें मोगाच्यानो. इट बिकेम सोडोम अँड गोमोरा. देखून एक बराप अशें म्हणटा, तूं जर तर हेरांक मांकोड करन सांजेर येताना तुज्या भुरग्यांक कोणा चिटींग केल्ल्या पयशांनी ऍपलां या फ्रुट्सां व्हरताय जाल्यार तूं फ्रुट्स न्हय, तांकां पॉयजन दिताय. कठीण शब्द, कठीण शब्द. तूं आनी एकल्याक मांकोड करन,
तूं तुज्या घरच्यांक बऱ्यो वस्तू व्हरताय तर तूं तांकां बऱ्यो वस्तू न्हय तांकां पॉयझन दिताय. ते आज न्हय फाल्यां खंयच्या एका रितीन भायर येता. मोगाच्या न्हू आमकां हें आपोवनें. तुजो भाव खंय आसा म्हणटा आसतना आज एक सवाल आमी जाप दिवंक जाय. तुमचेंत काशा पयलें पळोवया. काशा तुमचे रक्त संबंधांत तुमींत गमान दिया. तांकां शिकापाणी आसा गी कायलें करया तें आमी करूंक जाता. तुमी केलां आसतलें करूं ना म्हूण सांगना हांव. तांच्या घरान निर्मोळ्यान जेवंक आसा गी. आमकां एक जबाबदारी आसा. तांचें कांय रावचें घर सोमा आसा गी. आतां पावस इल्लो वेळ आयलो पाखें रिपेरी जालां गी. आमकां इगर्जेंत ह्या वेळाचेर आमी त्या संदीक चड गमान दिवंक आसा. हर एका पिरगजेन थोडीं कुटुंबां कश्टांचीं आसात. तीं पाखें रिपेरी करूंक आसात जावंक आसात जावनूच आसात. आमच्याय पिरगजेंत कश्टोचीं दुबळीं कुटुंबां आसात जावन आसात. थंय 2-3 पाखीं काडल्यान जाता. जायचें ती सगळ्याच्या बऱ्या मनान करचीं. मोगाच्या न्हू हें इसारी जाय. तुजो भाव खंय आसा आज सांजेर तांकां जेवंक सोमा आसा गी. इसारीचें आमी आमचें इतल्याक इसाऱ्या भायर व्हडल्यान सांगचें नाका. वेन वी आस्क दीस क्वेश्चन्स कित्याक देव म्हजे कडेन इसारता देव तुजे कडेन इसारता. तांकां निर्मोळ्यान जेवंक खावंक आसा गी. ताका गमान दिया आनी आमी तितके तुर्तान मुखार या. 6वो अध्याय उत्पत्ती ग्रंथ. थोड्यो गरजेच्यो संगती. सगळें मनशाकूळ खोटें जालें. यू सी आदावन आनी येवेन इल्लेशें वायट केलें. पुतांनी इल्लेशें चड केलें. एकल्या हाची शिंत मारलें. आनी आतां 6व्या अध्यायाक पावतना देखून पवित्र पुस्तक मोगाचें न्हू पवित्र पुस्तकान सबार संगती भोव बऱ्यो संगती थोड्यो मेळ्यो संगती बरोवन घाल्यात. कोट्यो संगती बरोवन घाल्यात. देखून पवित्र पुस्तक आमचें बायबल पवित्र. ही चरित्रां वयर वेचें सकयल वेचें वयर वेचें सकयल वेचें पवित्र चरित्रां ही. देखून ही मनशाकुळाच्या चरित्रांत कितें जालां 6वो अध्याय तुमी पळया उपरांत सगळें मनशाकुळ खोटें जालें. चिंतना खोटी जालीं. आनी थंयसर एक शब्द घाला देव सुरसुरलो खंय. गॉड रिग्रेटेड फॉर क्रिएटिंग ह्युमन बिंग्स. आयचें वास्तविकता पळोवन देव कितें चिंता काय. जराल तरान देवान रचलो हो संवसार सगळें पळयत आसतना एका भशेन रान नास जावन गेलें. सबार मनजाती सुकणी नास जावन गेल्यो. त्यो आनी कांय पिक्चरान मात पिंतुरान मात पळयचे. मस्त पुरा नास जालें. धरणींतली दिवाळ आसली फळादीक आसली. सबार रुखांची झाडांची आतां बियां घाल्यार किर्लानांत ते तातूंत न्यूक्लियस ना. स्वार्था खातीर तांतलें काण्ण जालां. किर्लाना. हें पुरा पळयत आसतना सर्वेस्पर देव कितें म्हणटा आसतलो. देव कांय सुरसुरता गे आसी. म्हाका आनी तुका पळयतना सुरसुरता गे. 6वो अध्याय सगळ्यांनी वासी जाय मोगाच्या न्हू. आनी त्या पासत तूं मुखार पळया देव नास करूंक आलोचन करता आनी बुर्तुगोल धरता तरी देव एका कुटुंबाक राखता. देखून चरित्र वासा सगळीं पवित्र पुस्तकां पवित्र चरित्रां मनशांची देवाच्या सोबित त्या योजनाची चरित्रां. देखून उत्पत्ती ग्रंथांत सुरूचो अध्याय सुरूची आनी वळ म्हणटा देवान आरंभार आकाश आनी पृथ्वी रचली. आनी निमाणो बूक ऑलमोस्ट निमाण्या हंताक पावतना उगडापणाच्या पुस्तकांत 20 अध्याय थंयसर म्हणटा नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी. ताच्या मदें आमी आसा. समजता म्हण चिंता. दिसान दीस आमी एक नवें बरेंपण करूंक आसा. वायट करूंक जायना. देखून ही 2 सवालां तुमी निरंतरी विचारा. तूं खंय आसाय. तुजें सिट्युएशन तुजें मुखल्या तुज्या जिविताक एक योजन
तुज्या भुरग्यां पासत कितें करता आसाय तूं तुजी भुरगीं खंय आसात विचारी जाय मोगाच्या न्हू ही जबाबदारी आमकां आमी म्हणूंक जायना ना ना तांकां हांवें गरजेचें शिकाप दिलां तांकां सोडलां ना तशें म्हणूंक जायना कित्याक म्हळ्यार तुज्या भुरग्यांक हजारांनी फ्रेंड्स आसतात पूण आवय आनी बापूय दोगांत आसची मोगाच्या वडिलांनो हें तितकेशें कोडू सत हें कोडू सत तितकेशें तुमच्या भुरग्यांक हजारांनी फ्रेंड्स आसतात पूण तांकां आवय आनी बापूय दुसरी ना तुमीच मात्र देखून तुज्या भुरग्यांक तांच्या हांकां भुरगीं जाता म्हणसरी मागीर दोळो दवरूंक आसा तांकां कितें गरजेचें आसा सांगूंक आसा निरंतरी मोगान सांगाचें आयकतात तीं तांकां समजाता पूण मस्तपटी काले म्हणटात की म्हळ्यार तुमी आतां सांगतना तर आयकनात पोरेक ल्हानशें गणीत अशें वाचलें एक प्राय जाताना आमकां कळटा की आमच्या मतीक समजता म्हजो पाप्पा सोमा आसलो ताणें सांगलें पुरा सारकें म्हज्या मम्मीन सांगलें पुरा सारकें म्हूण आमी एका अंताक पावतना आमकां तें समजता त्या वेळार हांगा आनी एकलो चेरको आसता खंय चेडूं आसता खंय तें म्हणटा तूं सोमानाय स्टोरी कंटिन्यूस आमकां आमचो पाप्पा मम्मी ती सोमा आसलीं तांणी आमकां बरें मार्गदर्शन दिल्लें म्हूण समजतना हांगा परतून ऑलरेडी आसात हांगा ती म्हणटात पप्पा मम्मी तूं सोमानाय तांकां समजतना तांची भुरगीं तांकां म्हणटात तुमी सोमानात स्टोरी कंटिन्यूस पूण खंत करची नाका कित्याक तुमच्या भुरग्यांक आवय आनी बापूय जावन तुमी दोगांच तुमी कितें सांगूंक आसा तें तुमी तांकां सांगचें आतां हांगा कोणाचें काजार जालां कितले हजार रांदपां तुमच्या व्हंकलेन केल्यात वयगी न्ही कांय लेख मेळात की कांय कितलें जालें रांदलें आनी कितलें जालें जेवन जिरयलें दादले मनीस ना जाल्यार त्या घरांत कळटा ते ग्लास ते मेज ती धर्न ते वस्तूर थोड्या कडेन कांय सुणेंय उदक पिवचें ना त्या नमण्यार जाता गत बट वी हॅव टेकन इट फॉर ग्रांटेड नो वी मस्ट रेस्पेक्ट देम वी मस्ट लव देम वी मस्ट एप्रिशिएट देम आनी एक विशेष मोगाच्या दादल्या मनशानो स्त्रियांक खंडपट्टे एक संतोष जावचें एक गडीत म्हळ्यार खंय तूं आज सांजेर रांदिनाका आमी आज भायर वचून जेवया अप्रूप एक म्हयन्याक एक फावटी मनीस सांगा तें तुमी व्हडल्या हॉटेलाक वसाचें म्हणून ना मोगाच्यानो घराय कांय वस्तू धर्माक जायनात न्ही त्यो वस्तूय मोल दिवनूच हाडच्यो तें ल्हानशें सादें जेवल्यारय जाता सदांय ती रांदतात तेंगी तांकांय पुरासान जायनाय तांकां एक काम कर एक बेक्कास जायनाय जाता हें समजून घेजय आनी तें गेलें कांय एक अल्टाचें तें काय आतां थालीत जेवलें म्हणजे तें 100 रुपया 150 रुपया थाली मेळटा या कांय एक ल्हानशी एक कोरू भाजलें केलें आ सड्ड कासनात अल्टाचें ती लढाई करची नात म्हाका यंतू जाय म्हाका सगळें कुंकाड जाय म्हणची नात कांय इल्लेशें पावता बट वी मस्ट रिमेंबर दॅट सांगातच हांगा जो कोण भाव आसात तुमच्याय भयणींक अप्रूप घरां आपय जाय ये गो कुटुंबां सांगाता ये बसून हे सांगाता बसून जेवया दीस वी हॅव टू डू तांगेर वचून एक भेट करची मेळचें आनी तुमी तांगेर वेता आसतना तुज्या व्हंकले स्वभावय तुमकांय आपयता भोवजे तूं ये म्हूण आपयना तुमकांय तांगेर एकलें अप्रूप जेवल्यात आयल्यात संबंद वाडटा न्ही गे वी मस्ट रिमेंबर दीस देखून आयच्या दिसा हो सगळो एक विशेष दीस म्हाकाय भोगलें आमी आज सांगाता आमकां इतल्या जाणांक सांगाता ह्या विशयान एक नियाळ करता आसतना सांगाता जावं पुरो आमची आवय मालगडी प्राय जाल्या देखून आनी एक उडास करा उडास दवरा जो कोण हांगा काजारी जोडी आसात इट इज अ ट्रूथ तुमचे पैकी एकल्याक पयलें वचोंक आसा रिमेंबर दीस तुमचे पैकी व्हंकलेक आनी न्हवऱ्या पैकी एकल्याक पयलें वचोंक आसा हो संवसार सोडूंक आसा वी मस्ट रिमेंबर दॅट देखून हर एका दिसा सांजेर कांय इल्लेशें मागणें जालें
बरें कितेंशें शब्द 4 शब्द बरें मोगान उलयल्यात मागीर कांय टीव्ही गी कायले पळयली बरें करून वचून तें कालें जाता चटणी गी पेज गी कालें जाता बरें करून संतोशान एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन दोळ्यांक दोळे पळोवन जेवल्यात मागीर कीस आनी बरात येवन न्हिदोंक वचाचें राती कोणाक गोत्तू तित्त रात लास्ट जाल्यार मागीर थोडे पडेन सकाळीं उठोन मागीर रडचें बोव मारचें एक पोटी दोळे उक्ते करने उक्तो करना तो ती उक्ते करिना एक पोटी म्हजो मोग करता म्हूण सांगणे एक पोटी म्हाका बक्षिलां म्हणून सांगणे एक पोट उदक हांडीता पियेने अरे पियोवच्या वेळार दिवचें दिनांत म्हणून न्ही देखून मोगाच्या न्हू मादेर तेरेजा लागीं एका तरणाट्यान इसारल्या वेळार मादेर सगळ्या संवसारार बारी समस्या आसात लढाय आसा झगडे आसा कशें सोमा करचें ती म्हणाली आसोनशे तरणाट्या तुवें कांय करचें नाका घरा वचू तो काजारी आसतलो घरा वचू तुज्या व्हंकलेक घे कीस दी म्हणाली तितलेंच कोणाक न्ही घरा वचून व्हंकलेक घे कीस दी यू सी दॅट इज अ ब्युटी नाल्यार मागीर थोडे पटेन सिमिस्त्रीन रडटात थोडे पटेन लोक आमी मस्त पळोवंक मेळटा हे थंय वचून मागीर खंड पडटाय बोव मारची एक पोटी एक शब्द उलयने खंय उलोवचें ताचें वारें गेला तो रूख जाला आनी खंय उलोवचें आनी उलोवंक जायना आनी तोंडाक एक वस्त्र घालचें लांबे एक वस्त्र पांगुरचें हांगा आतां पेटी करूंक ना म्हूण चिंता आतां पेट आसता प्लायवुडाची मात करूंक बरी गजाल वसायंत पेटी करूंक ना बरी गजाल ती भारी बरी गजाल बेश्टें पयशे खर्च करची गरज ना वस्त्रांत पावता देखून मोगाच्या न्हू ह्याच्या विशेष दिसा आमी ह्यो संगती मोती हाडया